क्लबांत प्रवेश दिवपाक न्हयकारिल्ल्याच्या कारणावेल्यान भागांतल्या टिटोस लेनींतल्या क्लब डाऊनटाऊन ह्या क्लबाची मोडतोड आनी बाउन्सरांक मारपेट करपाची घडणूक घडली. ह्या प्रकरणात कळंगूट पुलिसांनी तिगा दुबावितांक अटक केल्या. ही घडणूक शुक्रारा फांतोडे 3 वरांच्या सुमाराक घडली. दुबावीत आरोपी क्लबात प्रवेश करपा खातीर आयिल्ले, पूण क्लबाच्या प्रवेश दारार विजय आनी भवानी ह्या टॉप सेक्युरिटीच्या बाउन्सर कर्मचाऱ्यांनी तांकां आडयले आनी भितर प्रवेश करपाक न्हयकार दिलो. देखून दुबावितांनी बाउन्सर कर्मचाऱ्यांक मारबडय केली, तशेंच क्लबाच्या हारशाचे दार आनी कावंटराची मोडतोड केली. दोनूय बाउन्सराचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा. ह्या प्रकरणांत कळंगूट पुलिसांनी वेगवेगळ्या कलमा खाला तिनूय दुबावितांचेर गुन्यांव नोंद करून तांकां अटक केली. स्नेहा हसोटीकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.